Welcome back to Ingwa News. A retaining wall built by authorities has obstructed natural water flow, causing severe flooding in the nearby fields and allegedly contributing to two deaths. Local farmers say their lands remains unusable every monsoon due to waterlogging. Despite repeated complaints and assurance, no action has been taken even after a year. काणकोण तालुक्याच्या पैंगीण पंचायतच्या एरियेक हांगा हो रोड पैंगीण टू गालजीबाग वता आनी हांगा वर्सां वर्स रस्त्या वयल्यान 2 ते 3 मिटर वयल्यान उदक वता आनी तुमी पळोवपाक शकतात की हांगा ऑथॉरिटीन रिटर्निंग वॉल बांदिल्लें आनी ह्या वॉलाक चड हायट आशिल्ल्यान हें उदक हांगा खंय तरी स्टॉप जाता आनीक पयलीं हांगा शेत आशिल्लीं आतां ह्या शेतान उदक स्टोर जाता आनी हें उदक ओवरफ्लो जाल्ल्या कारणान ह्या रस्त्या वयल्यान आनी हो जो ब्रीज आसा ह्या ब्रिजा वयल्यान उदक वता आनी हें उदक गेल्ल्या कारणान हाजे पयलीं 2 जाण हांगा बुडून मेल्यात पूण हांगा अजून तशें व्हडलेंशें लक्ष वचना आनीक गेल्ले फाटी हांगा मामलेदार आनी डेप्युटी कलेक्टर आयिल्लो आनी तांणी सगळे हांगचे हालात पळयल्ले आनी हांगच्यान वयल्यान उदक वचपाचें कारण कितें तर जें कारण आशिल्लें ती हें जी सायडीच्यान बांदून काडिल्लें रिटर्निंग वॉल बांदिल्ली हाजी हायट चड आशिल्ल्यान हांगा उदक स्टॉप जाता आनी उदकाची हायट वाडटा आनी ताका लागून हांगा डेंजर स्थिती निर्माण जाता आनी हांगच्यान जे हांगचे लोकस किंवा बाकीचे कोणी जर वतलो जाल्यार हांगा उदकाची हायट 2 ते 3 मिटर वाडिल्ल्यान हांगा मोठो अपघात जावपाक शकता. नांव कितें तुगेलें? नांव जना वेळीप. हें जावपाक कारण कितें उदक फुकता तें? हें उदक फुकता पळय ह्या ही न्हंयची ही बावगल्ली ती झाडां आहा तें कातून जाल्यार हें उदक सगळें फुकता त्या खातीर हें सगळें फुगोनूच उरता. पूण गव्हर्मेंट हातूंत लक्ष घालना? ना गव्हर्मेंट आतां कितले फावटी सांगलां आमी 2, 3, 4 वर्सां जालीं सांगत आहा पूण हितून कोणूच लक्ष घालना. आमचे काणकोणची इंजिनियरां सुद्दां सांगल्या खंयच्या नाकोण ते WRD सुद्दां सांगलें आमी ते सुद्दां लक्षांत घेना. फक्त करता म्हणटात. करता दाखोवन वता. गेल्ले फाटी मामलेदार आनी डेप्युटी कलेक्टर आयिल्लो ताणें आमी सगळें जाग्यार घालता म्हणिल्लें. आतां 11 म्हयने जाले कांय केलें ना न्ही. तुमी हांगा इतलीं वर्सां उरतात आशिल्ले भुरगेपणांतल्यान हांगा भुरगेपण गेलां हें कित्याक लागून जाता सगळें? रान जाल्लें न्हंयी रान जालें न्ही आतां व्हडलें. हय आनीक जालें म्हणल्यार सगळें तें बावगोना ह्या वाटेन त्या वाटेन दोनूय वाटेन तें बावगोन आयिल्लें आहा. उदक कातून वचना न्ही कातून वचना खंय रावता तें उदक. उदकाची वाट ब्लॉक जाल्या. वाट ब्लॉक जाल्या. न्हंये व्हडलो रूख म्हूण सगळो बांद जाल्लो आहा. तो अजून काडला ताणी? अजून आतां 1 वर्स जालें तो काडलोच ना. येता पळयता वता. पूण इलेक्शना टायमार आमकां सगळे जाग्यार उडयतले म्हणटात पूण तशें कांय जाता? इलेक्शना टायमाचेर ते कांय करूं शकना. इलेक्शना फक्त मतांत घाला म्हण येता. मत मारले की काबार सगळें. मत मारतलें सगळें जालें. आनी हें उदक भरिल्ल्यान तुमकां शेत बी रोवंक मेळना न्ही? ना उदक भरिल्ल्यान तें शेत बी कांय रोवंक मेळना. लहरी अधिकारी प्रजा आदळी अदांतरी संसार अशी परिस्थिती पैंगीण पंचायतच्या एरियेक जाल्या. हो पैंगीण हायवे आसा त्या हायवेच्यान गालजीबागा वचपाचो हो रोड आनी हांगा कितें जालें की हांगा काही वर्सां पयलीं कॉन्सर्न ऑथॉरिटीन रिटर्निंग वॉल बांदिल्ली आनी वॉलाची हायट चड जाली आनी सायडीच्यान शेतां आशिल्लीं ती भाटां जावपाक लागली आनी ताका लागून उदक वचपाची खंय तरी वाट जी आसा ती स्टॉप जावपाक लागली आनी ताका लागून उदकाची हायट 2 ते 3 मिटर वाडपाक लागली. आनी हाज्या पयलीं अशी उदकाची हायट वाडिल्ल्यान हांगच्यान वता तेन्ना 1 काय 2 जाण कितें तरी बुडून मेल्यात आनीक ताजे नंतर पोरूं बी अशीच परिस्थिती जाली की उदकाची हायट भरपूर वाडली. ताका लागून पंचांनी कंप्लेंट दिली आनी ताका तेन्ना काणकोणचे मामलेदार आनीक डेप्युटी कलेक्टर हांगा आयले आनी ताणें हांगा भेट दिली. हांगचे सगळो आढावा घेतलो आनी तांणी प्रॉमीस केलें की 6 म्हयन्या भितर जें हांगा जे रिटर्निंग वॉलाची हायट वाडल्या जें कितें कितें माती घालून पुरवयलां ती आमी लेवल करतात आनी हांगा उदक सुरक्षीत वचपा खातीर वाट करता म्हूण. पूण आयज सारकें वर्स जावपाक आयलें 1 म्हयनो सुमार 11 म्हयने जाल्यात आनी अजून म्हणल्यार कॉन्सर्न ऑथॉरिटीन कांयच एक्शन घेतली ना. फक्त हांगा येवन
भेट दिवन आश्वासन दिलां इतलेंच. खरें म्हणटा जाल्यार आयज खंय तरी बॉम्ब ब्लास्ट जालो आनी कोणी तरी मेले ताजी जबाबदारी खंय तरी अतिरेकी घेता. तशीच हांगा जर उदक हायट भरली आनी कोणाल्यो गाडयो उडून वचून जर कोणी मेले जाल्यार ताजी जबाबदारी कॉन्सर्न ऑथॉरिटीन घेवची अशें लोक मागतात. कारण कॉन्सर्न ऑथॉरिटी ज्या लोकांच्या हातान काणकोण आसा, जे अधिकारी काणकोणचे आहात ते काणकोणचे अधिकारी हांगा येवन पळोवन गेले. पूण आयज म्हळ्यार 11 म्हयने जाली एक्शन कित्याक घेतलें ना म्हूण लोकांनी नाराजी व्यक्त केल्या. आनी त्याच बरोबर लोक विचारतात की हे पळय तुमी हांगा बी पळयलां की ह्या 5 दिसां पावस पडले हांगचें सगळें उडून गेलां आनी हो खंयच्यान तरी चिकोल येवन हांगा रावला. म्हणजे पहिल्याच पावसाक एक 10 दिसां भितर उदकान आपल्यालें रूप दाखयलां आनी हो आतां मुखार जवळ जवळ 3 ते 4 म्हयने पावस उरला आनी हो 4 म्हयने पावस पडी कडेन हें सगळें बुडून ओवरफ्लो जावन वयल्यान उदक वतलें आनी त्या टायमार उदक लोकांच्या घरांत वतलें जाल्यार काही लोक हांगच्यान गाडी घेवन तेन्ना उण वचून मरूंक शकता. ताजी जबाबदारी कोण घेतलो? ताणें हें एक 4 दिसां भितर सांगचें अशें म्हणून लोक मागतात. कारण प्रत्येक फावटी सरकारी अधिकारी येतात, आश्वासनां दितात, काही पॉलिटिशियन येतात, इलेक्शना टायमार सांगतात की आमी हें करतले तें करतले पूण अक्षरशः कांय करनात. हाका लागून लोक आतां नाराजी व्यक्त करतात. इन गोवा खातीर निशांत प्रभुगांवकर, काणकोण.